एस I T आमी वन मॅन कमिशन जे बसयल्लें तांच्यांनी आज आपलो रिपोर्ट जो आहा गव्हर्मेंटाक सबमीट केलो. एक म्हणजे इन अ रिकॉर्ड टायम सगळ्यात पयल्यात पयलीं हो रिपोर्ट आमकां सबमीट केल्या बद्दल हांव एस I T commissioner, तांचे फूल स्टाफ तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. निश्चित रित्या तांच्यांनी जे एडवायज केला, सजेशन्स केला, आमचे ए जी आनी इनचार्ज सी एस आज आशिल्ले, हांवें घेवन म्हणजे तांच्या कडेन हँड ओवर केला. सो इन फ्युचर आमकां सरकार गोंयची, गोंयच्या लोकांची जमीन लाखांनी स्क्वेअर मिटर भायल्या भायर जे तिसरेच मनीस विकताले, even though no man land, government land record ready करून हे स्कॅम तशें पळोवंक वचत जाल्यार गेली 15-20 वर्सां चालू आसले, ते खंय तरी ब्रेक केले. ते त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. निदान म्हज्या लक्षात हाडून एका सामान्य मनशान दिलें, हांवें एस I T form केली आनी हे सगळें स्टॉप जालें. नो डावट आतां हेजेर केसीस चार्जशीट जावप आनी हे ते सगळे प्रोसीस जो आसा पळय सुरू जातलो. इन फ्युचर हांवें एजी कडेन आतां डिस्कस केला की कशा पद्दतीन ह्यो ज्यो नो मॅन लँड आसा त्यो सरकारा कडेन परत येतल्यो. आमी म्हणटा की कितलेशेच लोक जे शिफ्ट जाले तेन्ना तांच्यो हांगासर आसलेल्यो लँड जी प्रॉपर्टी जाता ती सरकारा कडेन येवपाक जाय, ती कोणाकूय विकपाक मेळची ना. ताच्या खातीर सरकार फुडल्यो स्टेप्स ज्यो आतां घेतले. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव पळयतालो की रिसेंटली अजून एक हांवें म्हणजे आमच्या एस I T crime S P Nitin Valsani आशिल्लो, तेज्यांनी पळयतालो म्हणजे आनीकूय खूब लँड जर हे करिना जाल्यार विकली वयतली आसली, खूब मोठ्या प्रमाणात विकतले आसले. जे स्कॅम मास्टर्स आसात 7 जाण, म्हाका तेजी नांवां घेवपाची ना, म्हणजे तांकां खुबशे फावटी अरेस्ट केले, भितर उडयले. थोडेशे आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंटल आतां तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी जावपाक सुरवात जातली इन डिटेलान. He had given a suggestions कोण कोण हितून आसा, कितें आसा, ते ती हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना. बट एक बरी गजाल, गोंयकारांची लँड जो भायल्या कोणाक उरतले ती सरकाराची लँड सरकाराक उरतली आनी कोण तरी बाबडो भायर खंय आसा ताका टायम पिरियड दिलो वयतलो, ताजी लँड आसा जाल्यार तेणी क्लेम करून तेजी लँड ताका मेळटली. This is a great achievement in my 10 year of as a chief minister. I feel proud being म्हणजे हांवें लँडच्या बाबतींत वेगवेगळे सातत्यान रिफॉर्म केल्या, एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत रिफॉर्म केला सातत्यान. गोंयची लँड जमीन हांव मुख्यमंत्री आसतना तरी अशा पद्दतीन ह्यो जमनी ज्यो आसा त्यो वाया वचपाक दिवचो ना.